हळडणच्या आमदारान ताचेर जाल्ल्या आरोपाचे पत्रकार परिशदेंतल्यान स्पश्टीकरण दिवचे। जो व्हिडिओ व्हायरल जाला ताचेर आनी त्या संदर्भातल्या पैसे व्यवहाराचेरय स्पष्टपणान उलोवचे, ना जाल्यार मतदारसंघ बदनाम केल्ल्यान थेट राजीनामो दिवचो। सरकारान एकूण प्रकाराचो खोलायेन तपास करचो, नासनोळच्या पंचा सयत थळाव्यांनी आव्हान दिला। व्हायरल जाल्ल्या कथित व्हिडिओच्या संदर्भात हळडणच्या सिटिंग एमएलएचो राजीनामो मागपाक काल राती कडेन भाजपाचे वांगडी, पंच वांगडी आनी कांय थळावे मिडिया मुखार आयले। भोवतेकांनी आमदाराक लागून मतदारसंघाची बदनामी जाल्या असो आरोप करत ताच्या राजीनाम्याची मागणी केली। हातून हळडणचो आदलो आमदार ग्लेन टिकलोचोय आस्पाव आसलो। पळयात तांकां कितें सांगपाचें आसा ते। वो आमकां प्रश्न पयलीं सोडोवन दाखय आनी माझी मागणी आसा एज अ नॅशनल पंचायत मेंबर, हळडणे मतदारसंघातलो एक पंचायत मेंबर मागणी घालता, फाल्यां दनपार बसून 12 बसून प्रेस कॉन्फरन्स दी। हांवें जें कितें म्हटलां पळय आतां ह्या मिडियाच्या माध्यमांतसून त्याचो स्पश्टीकरण दी। कुशेसाक 55,000 कित्याक दिले? अरे जेन्ना जेन्ना तुज्या घरा कडेन एक बील भरपा खातीर 5,000 मागूं वयता वोटर, तेन्ना तूं 5,000 धांवडटा, 55,000 दिता, 5 लाख दिता आनी पोस्ट 5 कोटी मागल्यो तेन्ना तूं धांवडून घालता आनी केस करून धांवता। ते 5,000 त्या वोटराक केस दिले ना, हो म्हाजो स्पश्ट। भायलो मनीस तो बीन गोंयचो न्हू, मतदारसंघ हळडणचो न्हू, कष्ट जो मनीस एक रुपया आपले बील भरून फाल्यां लायट कट जातली म्हणून तो येता, ताका 5,000 दिना, 55 केस दिले म्हणजे आपली फायनान्शियल हेल्प केलो। हांव मागता आमदारान ताबडतोब स्वता जावन गिल्टी आसा जाल्यार रिजर्वेशन दिवचें, सरकारान तेजेर सारकें स्पश्टीकरण आमकां न्याय दिवचो आनी तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करचें। येताले एमएलएचो एक सेक्साचो स्कॅन्डल जाला पळय तो, आनी लोकांक जेन्ना अर्दे न्यूज कळटा तेन्ना मातसो भानगड जाता। तेन्ना आमचे कडेन आतां खुबसो न्यूज आहा आनी थोडे न्यूजारूय आवट जाल्ले। तो एमएलए म्हणटा पळय तो जावन जाला हळदणचो एमएलए बाब कालूस, हेजो पळय स्कॅम आहा तो कोणा वांगडा तरी आसलो हितून। तो मुकेश म्हणून पळय तेजेर कंप्लेंट घातल्या। खरें म्हटल्यार हेंचे दोगांचे मोबायल जप्त करूंक जाय पुलिशेन, फूल इन्क्वायरी जावंक जाय, कोण खरो कल्पेट कोण तो जावंक जाय, सगळी इन्क्वायरी जावंक जाय आनी लोकांक म्हणटा ते अवेरनेस कळोंक जाय कितें खरो इशू तो। जे पळय हेणी कार्य जे कृत्य केलां हें भयंकर वायट आहा आनी हेणी खरें म्हटल्यार कालूच हेणी रिजायन जावंक जाय आसलो। जे पळय तेजें हें पळय जालां तितून तेणी काल रिजायन जावंक जाय आसलो आनी इंडिया सोडून भायर वचोंक जाय आसलो। हांगा दिसा सारकें आसूंक फावना आनी म्हाजें इतकेच डिमांड आहा सीएमा कडेन की हितून थारो इन्क्वायरी जावंक जाय, हेजो मोबायल जप्त करूंक जाय दोगांचे, जसे कंप्लेनंटाचे आनी कोणाचेर कंप्लेंट मुकेश म्हणून पळय तेजोय मोबायल ऑलरेडी जप्त केला, हेजेय कितके मोबायल आहा ते जप्त जावंक जाय आनी फूल इन्क्वायरी जावंक जाय। हितून आनीकूय मेळूंक शकता, आनीक हेजे कितें आसूं शकता आमकां काय खबर ना, आसूं शकता ही फूल गॅरंटी आहा। आयज आमी हांगा नासनोळ्या एक सगळे आमचे वोटर्स कार्यकर्ते बीजेपीचे आनी सगळे हांगा लोक गांवचे जमलेले आहा। सांगपाचें म्हणजे जे आज कितें घडलां न्हू ते म्हाज्या सारके बायलेक उलोवपाक सुद्दां लज दिसता, कारण जे कितें घडलां आज ह्या लज्जास्पद अशी गजाल घडलेली आसा। तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन जाता वक्ते उलयल्या, सरकारान हेचेर खरोखरूच विचार करूंक जाय की आयज ज्या जाग्यार आमी गेल्ली त्या जाग्यार सुद्दां हळदणची झडपी जावं हळदणची म्हणिना फुडें कोणी तरी कितें चल्लां थंय हें आयज म्हटलें सारकें खबर नासलें म्हाका कितें चल्लां तें। तेन्ना आतां कळ्ळें की हेच्या आदी आमचो आमदार अशें केन्नाच आमचे हळदणांत सांबाळून दवरले तेणी। आनी कितें आयकलां पयलीं बायलां भितर अशें चल्लां, बायलां दादल्या भितर अशें जालां, पूण ना, बायलां भितर हें ना, बायलांचें नांव पिड्यार करपाचें ना। हेच्या आदी 10 वर्सां आमचो आमदार आहा भयणींक आनी आवयांक कशें सांबाळून दवरलेले आहा, कोणाकूच ताकद नासली ती उलोवपाक आमच्या आमदारा अगेन्स्ट। आनी आयज 3 वर्सां पूर्ण जाता तुका जावंक जाल्यार आयज आमकां वेगवेगळें आयकूंक येता। हेच्या सारकिल्या हें असलें कृत्य करप म्हणजे ताका सारकेंच लजेचें। ह्या आमदारांनी तो कितें बिनशिक्षणी ना, इतलो नामवंत सारको ह्या एडवोकेट आसा तो, ताका तें सोबाना। आनी आयज हांव एक बायल, हांव एक आवय, म्हाकाच भंय दिसता आतां आमकां आमच्या प्रत्येकाक बायलांनी आवय आनी भुरग्याक सांगचें पडटलें सांबाळून रावा। जो कार्य केला आमच्या आमदारान हेजेर हांव निशेध करता। आमचे हळदणचें नांव आख्ख्या जगाक गाजता, एक बरो गांव, एक सुशाल गांव, आनी हें कार्य करून तेणेन हे एकट्याचो आख्ख्या संवसाराक दाखोवन दिला। म्हाजी सरकाराची विनंती एकूच आसा
हे सेक्सटॉशन की सेक्स स्कॅन्डल हेजी सारकी म्हायती घेवन हेजी सारको कारवाय घेवन हे भायर हाडचें. कित्याक असल्यो गोश्ट्यो सगळ्यांक गमोंक जाय. कित्याक बारीक लोकांची नांवां रोखडीच जाता. बारीक लोकांक रोखडेच चेपूंक सोदता. ही कितें हाय प्रोफायल केस कित्याक लिपयली इतले दीस, कित्याक नांव डिस्क्लोज करना. हेजे सरकारान हेजे थारपणान हेजेर विचार करून इन्व्हेस्टिगेशन सारकें करचें. आनी म्हाजी मागणी सरकाराची हे सगळे आमच्या लोकांक हें गमचें. आनी हे हळडणचो आदलो आमदार ग्लेन टिकलोचे मागणे. तो म्हणटा फाल्यां न्हू कालच आमदारान राजिनामो दिवंक फावो आसलो. ज्येष्ठ वकिलाक हे सोबन आसले. हळडणचें नांव ताणें घाणायलां. आयकात ग्लेन टिकलोक. आज चतुर्थीक भोंवतालो पळयता ते टेलिंग मी सर कोर आमचो भुरग्याचो आरके कांयच वचना कितें जाता पळय ते आरके ड्रग इज फ्लरिशिंग इन आल्दोना हें कितें चल्लां आमकां अशें पळोवंकूच नासलें. आरके दुख्ख लागता. आवय बापूय आरके दूख त्रास जाता. आमकां त्रास जाता. ते 2 वर्सां कितें घडलें न्हू तें म्हाका तेन्ना 15-20 वर्सां आमच्या म्हज्या फाटी वेल्लें आसा. पूण तरी आसना हो प्रकार तें घडला पळय ते म्हजी ऑनरेबल सीएम डॉक्टर मोहम्मदाक एक बरो चीफ मिनिस्टर ताजेर तो बदनाम करून घेता. पक्षाचे बदनाम करता भारतीय जनता पार्टी. पूण आयज दाखोवन दिलें ताणें हाचे कडेन कांयच जाणा. कित्याक ही सगळी नाकाल्ली ते लोचें घेतलें आमकां. ते नाकाल्ले भानगडी करता पयशे कोळपाचे करता सगळें करून दवरून त्या खातीर आयज आमच्या मतदारसंघात कांयच डेव्हलपमेंट जायना. एंड ह्या बिकॉज ऑल दीस नॉनसेन्स इज इनवॉल्व दिस इज वॉट इज हॅपनिंग द कॉन्स्टिट्यूशन. द पीपल टुडे शूड know about it, each and every constituent, whether they're Congress supporters, the BJP supporters, or any other party supporters. They should know that this man has destroyed this beautiful constituency, and also he is on moral ground. This man has to resign immediately, 100% not tomorrow. He should resign yesterday, okay? And let the Lord take its own course. And with the request, Honorable Chief Minister, that let go deep, right into deep, whether this victim is an accused or whether it's a partner in crime or whether it's a relationship that has gone sour. Because दरम्यान कोण पैसे दिवंक शकना. फाल्यां तो म्हणजे कोण आरोप केलो ओ म्हाका धमकी दिल्या हांव कितें काडून पयशे दितलो आनी कोण तरी हांगा कोण पयशे दितलो. यू कॅन कंप्लेन. युअर अ सिनियर लॉयर, युअर एडिशनल सॉलिसिटर ऑफ इंडिया, युअर अ AG, यू हॅव ऑल द लिगल दिस थिंग बॅकिंग. युअर अ सिटिंग MLA. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर.